वास्को पोलीस स्टेशनाच्या भायर रावला कित्याक परत परत हे चल्लां आमच्या वांगडा परत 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 म्हटल्यार कितले तरी सहन करप आमी एक हिंदू म्हणून कितले आमी सहन करपाक शकता हे तुमकां आतां मेरेन जर दिसोना जाल्यार तुमी आमी कितें म्हणपाचें म्हटल्यार प्रत्येकदां आमच्या देवांचेर आमच्या धर्माचेर कितें ना कितें कमेंट चालत आसा म्हटल्यार आमी आतां आमकां आतां म्हटल्यार कितें तरी एक्शन घेतलेलो जाय फायनल हांव सांगता म्हटल्यार अशें कमेंट बीन करना हांव पण म्हाका कितें तरी कंप्लेन घेतलेली जाय जो सेवी वाज त्याच्या अगेन्स्ट तो कितेंय उलयता म्हटल्यार आमच्या भगवान परशुरामाचेर तो आय डोंट नो म्हटल्यार म्हाका अशें उलोवपाक बरें दिसना पण आमकां बेगींतल्या बेगीन तेचे अगेन्स्ट म्हटल्यार तेच्या फॅमिलीच्या अगेन्स्ट कितेंय जावं कंप्लेन घेतलेली जाय बस इतलें आमकां जाय देव आमी तेजेर कंप्लेन दिवपाक गेल्ले आहा आमी पुलिसां कडेन मागता की तेणें जाता तितके बेगीन ताका लुकआवट नोटीस धाडपाचो आनी ना जाल्यार लुकआवट नोटिसाचेर तुमी एक्शन घेयना आनी तो तर हांगा ना जाल्यार जाता तितके तेजे फॅमिलीक कोणाकूय एरेस्ट करून हांगा हाडून दाखोवपाचें आमकां आनी करपाकूच जाय तेज्या उपरांत ताका थंयच्यान हाडून हांगा एरेस्ट करपाचो इतकीच आमची पुलिसां कडेन मागणी आहा आता कंप्लेनीन बेसिकली कितें आहा तुमच्या कंप्लेनान कंप्लेनीन सगळे परशुरामाक तेणें हें केल्लो आहा सगळे जातीचो बातीचो मूत पिवपाचें खंयचें आनी कितें खावपाचें सगळें आपुणूय घाय खाता कितें सगळें दिलां तेणें बुरशें ते उलोवन फायदो ना कित्याक देवाच्या अगेन्स्ट उलयला तो आमच्या आता डिमांड कितें आहा तुमचो एक्झॅक्टली तेच आमचो डिमांड आहा ताका जाता इतको बेगीन एरेस्ट करपाचो आनी तो तर हांगा ना गोंयान तो गोंयांतसून भायर रावन जर आमकां जर हांगा हें करता न्हू जाल्यार तेंचे कोणाकूय एरेस्ट करून ताका हाडूंक लावपाचो इतकीच मागणी आहा आमची आनी पयली जय श्रीराम आयज जे घडलेलें आसा आमचो श्री गौतमजी खट्टर हेणी एक वक्तव्य केलें तेज्या वयल्यान आतां हे इतके दुसरे जातीचे लोक वाडयता धर्माचे लोक हे वाडयता आयज खंय तरी आमकां सगळ्या हिंदूंक दिसता की एक तर आमकां गोवा पुलीस सिरियसली घेयना किंवा बाकीच्या धर्मान आमचे फकाणां करपाचें खूब व्हडल्या प्रमाणान ठरयलां आयज कितें जाल्लें आसा की उठ सूट सगळे जाण आमच्या धर्माचेर कितें उलोवंक सुटलेले आसा हो भगवान परशुराम हो विष्णूचो अवतार जावन आसा तर म्हाका खंय तरी दिसता की हांव आजून गोवा पुलिसाक अपील करता की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवपाची हे भायर जे आसा आतां पळय कशें आहा की खट्टरजींचेर जेन्ना केस जाली ताका हाडलो कुल्लूच्यान धरून हाडलो पूण तेज्या पयलीं तेज्या भावाकूय धरून हाडलो पूण खंय तरी सगळें म्हणटा हे इल्लिगल आमकांय दिसता की तो 18 वर्साचो भुरगो तेजे फुडें करियर आसा ताका जर हाडला जाल्यार आमी सगळे हिंदू समस्त हिंदू अशी मागणी करता की हे जे आसा पूण ती चॅल्सिया फर्नांडीस बाप सेबी वाज बीन हांकां हे जर मेळना हे जर भायर खंय दुसऱ्या परदेशान आहा तर तेंच्या फॅमिलीकूय हाडपाची टीट फॉर टॅट जशेंच तशें उत्तर दिवचें पडटलें आनी म्हाज्या अजून गोवा पुलिसाचेर पूर्ण विश्वास आहा आमचे समस्त हिंदूंक विश्वास आहा पूण हो विश्वास तेंच्यांनी खंय तरी राखून दवरपाक जाय आमकां न्याय मेळपाक जाय अशेंच जर लोक आमची फकाणां करपाक लागले जाल्यार आमकां खंय तरी दिसता की आमचो धर्म आमकां वाचोवपाक आमी फुडें सरता पूण हे गोवा पुलिसाचे आनी गव्हर्मेंट आमचो गोवा गव्हर्मेंट आहा तेजे खंय तरी कर्तव्य जाता की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन आमकां न्याय दिवचो कालूच आमी हेडक्वॉर्टर्स गोवा पुलीस पणजे गेल्ले थंय पयल्ले आसतले की आमचे सगळ्या वयाचे भुरगे आनी जाणटे थंय आसले पूण आमकां अशें करता की तेंच्यांनी गेट बंद केले आमी केन्ना कायदो हातीन घेयना पूण तेंच्यांनी गेट बंद अशें दाखयलें की कितें तरी आमी खंयच्या तरी एक मिशनाक येयल्ल्या की आमी एग्रेसीव जाता आमी आजून एग्रेसीव पवित्र घेवंक ना जर हिंदून एग्रेसीव पवित्र घेतले तर परशुरामान जशें केल्लें आसा आपली अवजार काडून तशें आमकां फुडें करचें पडटलें हें आमकां भाग पाडूं नाका इतकी हांव विनंती करता आमकांय न्याय दिया तुमी आमकांय कामो धंदो आसा आनी बाकीचे आमकां कोणाक त्रास दिवपाचे ना इतकें म्हणून हांव छत्रपती शिवाजी महाराज की जय छत्रपती संभाजी महाराज की जय हर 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 तुम्ही पळयतात GNH छुप छुपके छुप छुपके छुप छुपके छुप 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 छुपके छुप छुपके छुप छुपके छुप छुपके छुप छुपके अरे आप लोग ऐसे छुप छुप के क्यों खा रहे हो? बीवी तला हुआ खाने नहीं देती तो बीबी को बोलो
पंचामृत के वुडन कोल्ड प्रेस ऑयल से खाना पका है। नेचुरल प्रोसेस से बने ये सब तेल सेहत के लिए पोषक है। कुछ भी खाओ लेकिन हेल्दी खाओ। हेल्दी यानी पंचामृत।